Welcome back to Ingwa News. Aldona Congress MLA Carlos Ferreira has criticized the Goa government over the embankment works along the Mapsa River, alleging the crores of rupees were spent without preventing flooding in the agriculture fields between Girim, Mapsa, Bastora, and Pali. Ferreira claimed the project reflects poor planning and questioned the competence of the contractor, alleging that changes to the landscape during highway construction disrupted the natural flow of water. He said he had reportedly raised the issue in the assembly and warned that embankments would not solve the flooding problem. Calling it a system failure, the MLA said farmers continue to bear heavy losses, with many eventually giving up agriculture due to recurring floods. हांव इलेक्शना बसनी पयलो हांवें सांगलोलें की हे लोक हे शेत पुरोयतात हायवे बांदतात फर्स्ट अलायनमेंट रॉंग आसा आनी नंबर टू हे शेतां पुरोयतात ते उदक भोगतले आनी दे वील बी नो फ्लो एक सायडीन ते दुसरे सायडीन वचपाक पूण तुमी जाणात सदां म्हणटात ना वी हॅव टेकन केअर आनी लास्ट आयले कांय केअर ना म्हण हे फकत पयशे करूंक सोदतात कॉन्ट्रॅक्टर कॉस्ट कट करता आसतलें प्लॅनार घाल म्हणून कांय घायलें ना आनी रस्तो बांदलो आतां कंप्लीट जालें पयले इलेक्शना पयले तुमकां उगडास आहा ते सायडीन गिरी सायडीन थिंगा गाडी पासून बुडलोले आनी ते व्हडलें हें जाल्लें तेन्ना लायक अ डिजास्टर आनी हे सायडीन बास्तोरा सायडीन आमगे शेताय सामके बुडून गेले घरान पासून उदक आयिल्लें वर्सान हांवें एसेंब्लीन पासून म्हणलां दॅट दीस हायवे बांदलो तो विदाउट इवन टेकिंग प्रॉपर एनवायरमेंटल केअर एंड द इम्पॅक्ट आसतलो ते लोकांचे आनी शेतकाराचे आमी फकत डिसिल्टींग करतात आनी हांव डिसिल्टींग करपा हे फाटी आमी आयले डिसिल्टींग करपाक स्टार्ट केल्ले पूण आमी पळयल्लें की एक काम स्टार्ट जाल्लें तें हेजे बांद घातात ते बांदाचे आमी सांगलोले ते WRD इंजिनियराक की हो प्रॉब्लम जातलोच शेतकारां पासून आमगे बास्तोराचे पालयेचे उस्कोयचे पालयेचे लोकांनी सांगलोलें की आमचे शेतां बुडटले म्हूण ना हें घातलें बांद घातलें आनी मागीर स्लूस गेट घातले आनी सगळें सांगलां आमी ट्राय केला डिसिल्टींग करपाक सगळें करपाक पूण आतां 2 years जाला थिंगा आमी पळयलो CM आयल्लो इन्स्पेक्शनाक तेन्ना म्हाका नोटीस ना म्हाका इन्विटेशन ना CM आयल्लो बोटीन गेलो आतां बोट आनी हाडूं जाता आनी पळोवपा जाता कितें जालें तें कांय इम्प्रूवमेंट जालें ना वायट आनी प्युअर जाला इट इज बिकम वर्स एंड आय से वन थिंग WRD is more responsive, more helpful, comes forward faster than agriculture department. Actually, शेतां agriculture department पळोवपाचें पूण केन्ना कसली फायल घायले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बांद साम करपाक कितें करपाक 2-3 वर्सां गुणोन फायल मागीर फायनली टेंडर जाता होपफुली म्हूण WRD आय गिव देम क्रेडीट स्पेशली सुभाष शिरोडकर ही इज प्रोएक्टीव तो रोखडो येता पळयता आनी ऑर्डर दिता इवन द चीफ इंजिनियर्स पयले बादामी आशिल्लो आतां सालेलकर आसा दे व्हेरी हेल्पफूल बट सिस्टम इट्स अ सिस्टम फेलियर कित्याक सिस्टम फेलियर हें सगळें करून शेत बुडपाचें न्ही आमगे आतां बास्तोरा शेडीन पासून लोकी बोबळ करता आतां तुमी फकत गिरीचे आयकलां की ते फुडें आसा हें आमगे लागीं आसा तें पालयें तेंगेलें शेतां उदकान बोल्लें उदक बोल्लें तें शेतान आनी कितें करपाचें आतां त्या लोकांनी कित्याक तुवें आयकलें त्या प्रमाणे लोक म्हणटात की आमी पयशे मोडटात आमी वावरतात आनी मागीर सगळें बुडून वयता आनी सगळें पिड्ड्यार जाता कसलो फायदो अशें करून शेतकार लास्ट शेतां सोडून वयतले ही एरिया ते विडियो काडले ते पूण तुमी पळयले ते काल थिंगा एक्चुली 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात एक पालयें बास्तोरा म्हणल्यार म्हाका आल्दोना लागता ताची गिरी म्हणलेले हिंगा केदार नायक ते सालिगांव लागता आनी दुसरे सायडीन पोरवोरी लागता सो हांव गेला पोरवोरी सायडीन पासून भितर गेला शेतान पळोवपाक सगळें आनी डायरेक्शन दिवपाक आमचो AE पासून आशिल्लो तो विनू नायक रेशमा
आनी आमचो अविनाश आसगांवकर सगळे आयले शेतान भोंवन आनी सगळें पळोवन आनी डायरेक्शन पासून दिलें. मशीन आमकां आयिल्लें ते कितें कट करपाक कांटे आहलो ते कट करपाक तेंय काडले. मागीर डिसिल्टींग करपाचें तेंय केलें. सो एनीवे what we could do, I did my best, but I think the government needs to be more proactive. Look at this potential आसपा जाय पळोवपाक, फुडें पळोवपाक पोटेन्शियल डेंजर्स आहात ते आनी ते प्रमाणे मागीर ते डायरेक्शन दीन करूं जाता. आनी हांव एक सांगता, हे कॉन्ट्रॅक्टर थोडे काम करतात ते म्हाका दुबाव आसा तेका शेताचें कितें खबर आसा जाल्यार तूं व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर जायत, तूं हायवे बांदता म्हूण जायत देखून तूं बांदता म्हूण शेतकारां विचारूंक जाय. कित्याक शेतकार जाणा एश कोन्न बांदला तेश कोन्न बांद जालें, हे सायडीन येयल्या त्या सायडीन आमगे शेताक कितको इफेक्ट जातले ते जाणा. आनी थोड पाटी माती कसली यूज करतात ती बांद करपाक, कितें बरें आसतलें वायट आसतलें आमच्यान सांगूं जाता, शेतकारांक सांगूं जाता. हो कॉन्ट्रॅक्टर येता पयशे करता, थोड पाटी कटींग कॉस्ट आसता आनी कटींग कॉस्ट सवाय करपाक सवाय भितर करपाक कसली माती घालता ते म्हाका शेताक बरें पडना. So I think that this is clearly not a wake-up call, but a hard knock on the head of the government, that this is a failure of the government in not taking into account sentiments of the farmers, local conditions, and also seeing the potential dangers and risks. And finally, and दाखयता की हो BJP सरकाराचो फेलियर म्हणल्यार पयशे मोडले आनी पयशे व्हांवन गेले. सो इट वॉज अ झिरो इफेक्ट ऑफ वॉट यू डीड. इट वॉज काउंटर प्रोडक्टीव आनी वयल्यान शेतकाराक प्रॉब्लम त्रास आनी लुकसाण जाता.